श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. चला आयज करूया दोडग्याची भाजी. दोडगे हे पळय हांवें धुवन घेतलेले आसा. आतां ती वयली साल काडून तासून म्हाका बारीक फोडी करून घेवपाक जाय आनी मातश्यो फोडी करून जाल्ल्यो आसा. आतां हांव फोडणी दिता. फोडणेक घातला तेल गरम जातकूच तातूंत घाला सांसवां, हिंग, हळद, 2 हरव्यो मिरच्यो, टमाट आनी तूर दाळ 15 मिनटां पयलीं भिजत दवरपाची. भिजत दवरल्यार मातशी रोखडी तूर दाळ शिजता ताका लागून आनी अशी बरी मिक्स करून घेयात. मिक्स करून जाल्ले आसा आनी तातूंत घाला चिल्लेले दोडगे. हे पळय अशी बारीक फोडी करून घेवपाच्यो. चडूय मोठ्यो करप ना आनी उदका शिवाय शिजोवपाची ती, कारण दोडग्याक रोखडें उदक सुट्टा. आनी आतां तातूंत घाला चवीनुसार मीठ घालून एक 5-6 मिनटां धापून शिजपाक दवरात. आनी हांगा भाजी शिजोवन जाल्ली आसा आनी तातूंत घाला आतां सोय घालून परत मिक्स करात आनी आमची दोडग्याची भाजी रेडी आसा. तुमी बी अशी करात, खायात. आवडली जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. गोवन स्वीट फॅमिली. बाय.